मग जायते फावटी विधानसभेन हो आवाज जाल्लो आसा, पूण हांवें म्हज्या ऑफिसान आर्कायव्ज ऑफिसान डिपार्टमेंटान सगळे बुक्स चेक केले, पूण आर्कायव्ज ऑफिस केप्याक आसा हाची खंय नोंदय ना. आनीक म्हाका दिसता आमची प्रिमायसीस भाड्यान घेतली किंवा आमचे स्वताचे अशें खंय नोंद ना. आर्कायव्ज ऑफिस आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आहा ती केप्याक सुरू जाली ना. म्हणजे हांव एखादी वेळ आतां जर डिमांड आसा जर जाय परत एक फावटी, कारण विधानसभेन आमकां सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केल्लो आसा की दक्षिणे भितर ह्या दारबांदोडा किंवा केपें काणकोण ह्या सांगे ह्या तालुक्यांतले जे दस्तावेज आसा ते हांगा मेळपाक जाय अशी विनंती खूब जाणांनी केल्ली आसा. ताका अनुसरून पूण म्हाका दिसता की आर्कायव्ज ऑफिस जे कोण म्हणटात की इनॉग्रेशन जाल्लें कितें जाल्लें तशें दप्तरान भितर कांय नोंद ना. नमस्कार. गोंयांत भितर जे आसा ते विधानसभा पावसाळें अधिवेशन जे आसा ते सुरू जाल्लें आसा, 15 दिसांचें आसा. आतां लोकांले प्रश्न आसतले किंवा लोक जे आमदारां कितें सांगतात ते प्रश्न सगळे मांडपाचें काम जे करतात ते आमदार आपापल्या मंत्र्या फुडें करतात, कन्सर्न मंत्र्या फुडें करतात. आनीक तेजें सोल्युशन जे आसा ते CM जो आसा तो करता, विधानसभेचो सभापती करता. पूण ह्या हितून जर पळयत जाल्यार फाटल्या दिसाक एक असो गाजावाजा जालो की केपें मतदारसंघां भितर आर्काय जे ऑफिस आसा, जे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाचे आर्काय ऑफिस आसा ते खंय तरी अस्तित्वाक ना म्हणून तेजे नंतर शहानिशा केली जाल्यार कळ्ळें की आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाचे आर्काय ऑफिस हे केप्यां नाच म्हणून. जाल्यार बाबू कवळेकर जो आसलो माजी आमदार माजी मंत्री जो आसलो केपेंचो, हेणी त्या टायमार मुख्यमंत्र्याक हाडून नाल्ल फोडून ह्या ऑफिसाचें रितसर उद्घाटन खंयचें केलें. हे लोकांक आतां एक लोक संभ्रमा पडले आसा. आनीक आर्कायज जे ऑफिस आसा ते खंय आसा हे खुद्द आतां केपेंकारूच सोदपाक लागले आसा. कारण आमी पळयता सावथ गोंय भितर अशे अनेक पुरातत्व अशी हे आसा जागे आसा आनी तेजे खातीर जे आर्कायज ऑफिस आसलें ते केप्यांक जाय आसलें. पूण केप्यांक हे आर्कायज ऑफिसीस नाल्ल फोडलो गेलो आनी ऑफिस हांगा गायब जालें काय ऑफिसूच उद्घाटन जालना किंवा ऑफिसाची पायाभरणीच जालना हो एक प्रश्न आसा तो सरासरी उबी जाल्लो आसा. आनी त्या संदर्भात आमी केप्यांक भोंवले तशेंच आमी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाचे मंत्री जे आसा सुभाष फळदेसाय जे सांग्याचे आमदार आसा तांकां आमी खूद इन गोवा स्पेशली वचून मेळ्ळे आनी ताका विचारलें जे बाबा आर्कायज ऑफिस हे केप्यांक आसा काय ना, तेजी स्टेटस आयज कितें आसा. तेणी सरळ सांगलें आसा की आर्कायज ऑफिस केप्यांक हे नाच, अस्तित्वाकच ना. जाल्यार नाल्ल खंयचे फोडले हो प्रश्न जो आसा तो आयज सगळ्यांक पडलो आसा. बाबू कवळेच्या संदर्भात जर उलोवपाक गेले जाल्यार बाबू कवळेकर जेन्ना आमदार आसलो, जेन्ना अनेक वर्सां तेणी 20 वर्सां तेणी हांगा राज्य केलें केप्यां, आनी अशें आसतना जो सुविधा जी आसली ती केप्यांक तो दिवपाक शकलो ना. पूण हेंच कित्याक केलें तेणी काय हो इलेक्शनाच्या टायमार हाडलेलो फंडा आसलो, खंय तरी इलेक्शन जिखपा खातीर केल्लीं सगळीं नाटकां आसलीं, हें आयज उघड जाल्लें आसा. आमी पळयतात जो पुलीस स्टेशन जे आसा तो पांढरा हत्ती जावन पडलेलो आसा. दुसरें आमी पळयता बस स्टँड जो आसा, बस स्टँड सुद्दां जागा तेणी निश्चित केला त्या जाग्यार तो बस स्टँड दिसून येना. जी म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग जी आसा तेजी उद्घाटन जालें घाई गडबडी आनी कितलीं 7-8 वर्सां जालीं ती बिल्डींग थंय पांढरा हत्ती जावन पडलेली आसा. आनी जे वेंडर जे आसा किंवा आपलो धंदो करतात ते बँकेच्या आवारांत बँकेच्या जाग्यार करतात. म्हळ्यार ह्या लोकांक स्टेबल करपाचें काम कोणालें आसलें तर एक बाबू कवळेकराचें आसलें. पूण बाबू कवळेकरा पडोन गेला त्या टायमार सत्तेच्या हेजेर भितर तो आपल्या जाय तें करीत गेलो आनी तेजेच ताका भोगताल म्हणटा तशें पडलें. त्या जालें की एल्टन डिकोस्टा हो आमदार जालो केपें मतदारसंघाचो. आतां लोकांची एकच मागणी आसा की केप्यां जे पेंडींग आसा, जी कामां पेंडींग पडलेली आसा, जी अर्दवर स्थिती आसा तेजे खंय तरी सरकाराक फुडें मांडणी करून सरकाराच्या लक्षांत हाडून मुख्यमंत्र्याच्या लक्षांत हाडून किंवा त्या कन्सर्न्ड मंत्र्याच्या लक्षांत हाडून हे बिल्डींग आसलें किंवा पोलीस स्टेशन आसलें किंवा बस स्टँड आसलो किंवा ओल्ड जी नवी बिल्डींग 8 वर्सांनी उद्घाटन जावन पडली आसा म्युन्सिपालिटीची ती लोकार्पण करपाचें आनी त्या लोकांक वेवसाय करून दिवपाचें हें आयज खरी जबाबदारी आसा ती एल्टनाची आसा. कारण एल्टनाची चूक ना, पूण एल्टन आमदार असले कारणान लोकांली अपेक्षा आसा की एल्टनान ही जाता तितले बेगीन सरकार दरबारीक वचून सरकारा कडेन हे मांडणी करून ही लोकार्पण करचें, लोकांक तेजो फायदो करून दिवपाचें. आतां केपें मतदारसंघ जर पळयत आमी पळयता बार्शे आसतले केडे आसतले किंवा बाकीचे वाठार जे आसा हे सगळे एसटी समाज जो आसा आनी एसटी समाज सदांच कशें आसा की एक बऱ्या मनशाक मत मारून निवडून हाडटाले. हेंच जालें तेंच्यांनी त्या टायमार बाबू कवळेकराक हाडलो. पूण ह्या समाजाचो ह्या एसटी समाजाचो खंय तरी उद्धार जालो काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण आसा. आयज लोक खंय तरी एल्टन डिकोस्टा हेजे कडेन वळलेले आसा आनी परत एकदां एल्टन बाजी मारता काय ना. कारण हें जर तेणें कामां केलीं जाल्यार नक्कीच जी पेंडींग कामां केलीं जाल्यार नक्कीच बाबू जो एल्टन डिकोस्टा आसा तो येणाऱ्या विधानसभा बाजी मारपाक शकता अशें लोकांचें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर केपें.